So the next item is declaration of winning candidate. Okay. So let me declare in on solemnity Mr. Uday Mandekar as our काम करपाची प्रत्येकाची वेगळी हे आसा त्या प्रमाणे लोकांनी आमकां निवडून दिला कामां करपाक अशें न्ही की कायद्यान बरयल्लें आसा कमिशनर पावर जरी कमिशनर पावर आसा तरी आमची जबाबदारी आसा कामां करून घेवपाची कामां करपाची कशे पद्दतीन करपाची हांव सगळें जाणा हांवें आतां तुमकां सांगलां म्हाजे फ्रंट फुटार हांव खेळटलो म्हणून हांव केन्नाच लोकां खातीर लोकांची कामां करपाक म्हाका कोणा कडेन सुद्दां संघर्श पडल्यार सुद्दां उपकारता पूण हांव लोकां खातीर सदांच हांव झगडून कामां करतलो हें हांव सगळ्यांक पणजेच्या जनतेक पणजेच्या लोकांक हांव तुमकां खरें आश्वासन दिता. आज बीजेपी पॅनलान तुमकां बॉयकॉट केल्लो आसा सो कशें काम फुडें व्हरतलें ना बॉयकॉट कित्याक केला तें म्हाका रिजनूच ना काल एक्चुली तेंच्यांनी आमी फॉर्म भरना सांगलेलें आनी काल तेंच्यांनी आपलो स्टँड क्लियर केल्लो पूण आज खरेंच बॉयकॉट कित्याक केला तें म्हाकाय कळना इलेक्शन बॉयकॉट करपाक रूच ना कित्याक तेंच्यांनी फॉर्म भरूंक ना काय ना कावन्सील धरिल्लो 30 जाणांचें हें आसा फाल्यां तांकां लोकांनी निवडून दिला तेंची जबाबदारी आसा जशी म्हाजी मेयर आनी डेप्युटी मेयराची जबाबदारी आसा तशी तेंची जबाबदारी आसा आपल्या वॉर्डान काम करपाची म्हाजो तांकां सदांच हें आसतलो म्हाका म्हाज्या मनान तशें कांय ना म्हाजें रिलेशन तेंचे कडेन सगळे कडेन बरें आसा तेंच्या वॉर्डांनी सगळ्या वॉर्डांनी 30 वॉर्डांनी आमी डेव्हलपमेंट करूंक जाय लोकांनी निवडून दिल्या ती अपेक्षा आमी काम करपाक जाय. सीसीपीन सध्या बाबुशाचे 15 दोगा फुतार आणि बीजेपीचे 13 नगरसेवक आसात. मात रुपेश हळणकर सांगता ते प्रमाण ताणें बीजेपी सोडल्या राजीनामो दिला सध्या तो अपक्ष. उदय मडकराक सपोर्ट ना ऑलरेडी तो अनओपोज येयल्लो आसा तेका आनी हांवें सपोर्ट करपाची गरज ना. ओके सो तुमी बीजेपी पॅनलांत आनी कोण मेंबर दिसना तुमच्या वांगडा? खबर ना हांव काय बीजेपी ना हांवें बीजेपींतलो रिजायन दिला आनी सो ते येवंक ना कित्याक तें म्हाकाय खबर ना. पूण ते काल म्हणटाले की तुमचें रेजिग्नेशन तेंच्यान एक्सेप्ट करूंक ना. बीजेपी ही प्रायवेट कंपनी न्हू एक्सेप्ट करा जावं तेंचे कडेन बॉण्डूय सायन करूंक ना की बाबा म्हाका ते हे जाले शिवाय रिलीव करचें ना तसलेंय कांय ना न्हू. ही म्हाजी खुशी की रेजिग्नेशन दिवपाची हांवें ऑलरेडी रेजिग्नेशन दिलें सो ते म्हाका कावंट करूंक सोदता आपल्या हितून सो हांव ऑलरेडी रेजिग्नेशन दिलें तें काबार न्हू. प्रायवेट कंपनीन बी आसत जाल्यार थंय तूं बॉण्ड बी सायन करता हांगा तसलें कांय ना न्हू. नाल्यार फाल्यां सगळे 2 जाण आमदार जे रिजायन जाल्या काँग्रेसींतल्यान सो ते काँग्रेसीन तेंच्यांनी फाल्यां म्हणत जाल्यार आमी एक्सेप्ट करूंक ना आनी तुमचें डिस्कॉलिफिकेशन फायल करूं येतालें पूण जावंक ना न्हू तशें तें रेजिग्नेशन ऑटोमॅटीक दिलें की इट इज एक्सेप्टेड. सो तुमी आतां पार्टीचे एका खंयच्याच अवॉयड जावपाक? हांव पार्टीच्या एका वर्सभर जालें पार्टीच्या एका खंयच एटेंडूच जायना मिटिंगेक. बाबूश म्हणटा पॅनल बी जॉयन बी जावपाक? ना काय तशें काय हय इंडिपेंडंट. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठी.